भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. जुवां प्रमाणे शुभ अर्थान अविस्मरीक राव वळी साडीस जण एकल्यांक बरवसो दिवचे आधार दिवचे सुटका आनी सडवण लाभोवचे उतार आज अशें म्हणटा. जेजू तिका म्हणालो तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हूण हांवें तुका सांगला न्ही. एक ल्हानशें उतार जेजू आपुरबायेचें उतार अशें म्हणटा की जेजू तिका म्हणालो तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा आज तूं देखतले. सिंपल उतार. सत मानशें म्हणल्यार कितें? आमच्या जिवितान आमी कितले देवाच्या उतराचेर सत मानला कितले देवाच्या उतराचेर भरोसो दवरला. कित्याक उतार म्हणटा न्ही की बाबुरबे साम 107 वर्स 20 आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 14 कित्याक आज ही मांडवळ हांव तुमकां सांगता म्हणल्यार आपुरबायची टेस्टमनी ह्या सुवातेर हांव तुमच्या मुखार दवरता. कित्याक जॉन चॅप्टर 1 वर्स 14 एगडी वाच्या जुवां प्रमाणे शुभ अर्थान 22 एक वळी 14 अशें म्हणटा की एगडी वाच्या आमी आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदीं जियेता शब्द तो जावन आसा हर एक दीस येवकरेसाच्या बलिदाना आराधना मिसच्या बलिदाना तो शब्द जीव दाता जेजूस तुझ्या काळजा भितर येवन तुका परतून तू जिवीत उसवाडयता. आमी कितले सत मानता. हांवें पळयल्या 4.5 वर्सांनी लोकांनी दिल्ली टेस्टमनी हांवें भक्तीपणान मिसच्या बलिदाना भाग घेवन जेन्ना उंडो उबारता आसतना सोम्या उंडो ह्या वेळा मांस करून दाखयताय हे काळसींतल्या वायन रगत करून दाखयताय. सोम्या म्हज्या भुरग्या बदलूंक तुज्यान जायना गी. गळल्ल्या दोळ्यांतली दुकां जेजून पळोवन कितले आवयच्या दोळ्यांतली दुकां जेजून पुसून काडली साक्षी हांवें आयकला. मोगाच्या न्हू आज जेजूस म्हणटा बो आपुरबायेचें उतार जेजू
म्हणालो, जेजू तिका म्हणालो, तू सत मानशी जाला, देवाची महिमा देखतले म्हूण हांवें तुका सांगलाले. आज शुक्राचो दीस, तिसऱ्या कीर्तन वाचचो आयचो दीस जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, कित्याक ह्या सकाळीच्या वेळार उतार हांव सांगता म्हळ्यार फर्स्ट दीस बुधवारा कीर्तन एकात हांव सुरू करून सगळे कीर्तन मुक्ताले. ब्रेस्तारा सकाळी म्हळ्यार कालच्या दिसा सकाळी एक भयणीन दिल्ली टेस्टमनी ही 5 वर्सां हांव म्हाका सारकी न्हीद पडनातली. म्हळ्यार हांव न्हिदोंक वता, 1 घंटो न्हीद पडटा, म्हज्या माथ्यार कितें इसरल्या बरी जावचें आनी सडनली उठचें, सगळी रात म्हजी न्हीद ना. तशेंच कितल्या वयसा लागीं आपूण गेली, कितल्या डॉक्टरा लागीं गेली, आतां हाय डोस स्लिपींग टॅबलेट्स दिला जाल्यारय थोड्या फुडें उठता आनी बसता, न्हीद ना म्हाका. आतां मुश्किलां कश्टांनी म्हळ्यार 2-3 घंटे न्हीद पडटा, परतून उठटा, म्हाका समाधान म्हणलें ना. न्हीद नासतना इतलें हांव कश्ट जाता, कितें करचें म्हूण एक रातच्या न्हिदे खातीर हांव कितेंय त्याग करूंक तयार आसलें. तुमचे मागणें कंटिन्यू घेता. हांवें एक निर्धार केलो, बुधवारा दिसा कीर्तनां वाचचें म्हणून बायबल घेवन बसली. 5 घंटे कीर्तनांत हांवें भाग घेतले आनी सगळे त्या मागण्या विधी भाग घेवन हांवें सुम्या लागीं बऱ्या रितीन मागलें. सुम्या, ह्या उतराद्वारी आज म्हाका सुटका 5 घंटे येवकरीस जेजू तुज्या मुखार हांव बसता. हांवें सत मानता तुज्या सक्तेक आनी तुज्या उतराच्या त्या बळा, तुज्या उतराच्या बळा. आनी सगळें जालें. सांजेर मिसा गेली, आपूण आयली न्हाली आनी 11 सदांच्या न्हिदोंक गेली. जाल्यार एक थंय जाला कितें म्हळ्यार हांवें स्लिपींग टॅबलेट्स राती न्हिदच्या पयलीं घेवना. 11 वर न्हिदल्ली, डायरेक्टली हांव 6 वरां सकाळीं उठली. 5 वर्सांत पयल्या पोटी म्हाका आपुरबायेची न्हिदेची गुळी नासतना देवान बरी न्हीद म्हाका फावो केली. मगाच्या कित्याक आज उतार म्हणटाने गे आमकां जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40 जेजू म्हणालो, तूं सत मानशी जाला, देवाची महिमा आज तूं देखतले. भावा आनी भयणी, आमी सत मानता मनशाचेर, आमी सत मानता वखदाचेर, आमी सत मानता वयसाचेर, आमी सत मानता पेल्याचेर, आमी सत मानता एकामेकाचेर. कितले आमच्या देवाचेर आमी सत मानता. ह्या सुम्या हर एक उणेपण ताणें आमचे ताचेर घेतला न्हय गी. आमी सत मानता गी. आज ह्या कुर्साचेर पात येता गी. येवक्रिस्तांतल्या जेजूचेर आमी विस्वास दवरता गी. देवाच्या उतराचेर आमी बळवंत जाता गी. ना हर एक दीस म्हणटा, त्या दाळा म्हजे प्रॉब्लेम सॉल्व जाता, त्या दाळा म्हजे कश्ट पयस जाता, त्या दाळा म्हजी विजा मेळटा, त्या दाळा म्हाका वाट मेळटा, त्या दाळा कोण म्हाका वाट दाखयता. एकच आमच्या मदीन क्वेश्चन, एकच क्वेश्चन. अभ्यास 2 दिसांनीच हांव पडोन आसा थोड्या जाणांचे टेस्टमोनी. म्हज्या मोगाचे न्हू, हे उतार एक सिंपल न्ही. हे उतार खाली बरयले वाचले जाले न्ही. कितल्याय पोटी दुबावल्या उतरांत कितल्या बाबड्यान जिबीत दिला. आज म्हज्या मोगाचे न्हू, कीर्तन तुमच्या घरा उसारता, इवन वाचता जाल्यार घरांतलो काळोख देवाची उतर धांवडयता. कित्याक पावर ऑफ वर्ड ऑफ गॉड. देवाची उतर इतल्या सक्तेचे गी, इतले बळवंत गी. तेच उतार आज म्हणटा, शब्द मनीस जालो, आमच्या मदीं जियलो. तो शब्द म्हणटा गी, मारताक मारता मारता तूं सत मानशी जाला. तुजो भाव लाजर जिवन जावचो ना गे. हांव जिवीत, म्हाका कळीत आसा तुज्या भाव परत्यान जिवीत दिचें म्हणून. म्हाका कळीत आसा तुज्या भावाची कात कुसला जावं फुरो, 3 दीस तो फोंडांत आसा जावं फुरो. म्हाका कितें असाध्य आसा. लूक 1:37 कितें असाध्य आसा. ह्या सकाळच्या 1 मिनूट आमचो भावार्थ आमी वाडोवया. भावार्थाद्वारे तूं अद्भुतां पळोवंक शकताय. भावार्थाद्वारे तूं अजापां पळोवंक शकताय. भावार्थाद्वारेच दैविक सगत अनुभव करूं शकताय. ह्या भयणी कडेन विचारलें, बाय 11 वरां न्हिदलाय तूं, 6 वरां उठलाय, कितें तुका भोगलें? कित्याक म्हाका इल्लेशें सोदूंक जाय आसलें. कित्याक म्हणल्यार ती म्हणा लागली,
5 घंटे म्हजी जीभ हांवें कंटिन्यू देवाचे उतर वसले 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 सगळ्यात देवाचे उतराचे आमची जीभ ह्या संवसाराचे हर एक उलोवंक शकता 1 घंटो देवाचे उतार उसारूंक शकता की 1 घंटो जावं अर्धे वर मिसाच्या बलिदान भाग घेवन त्या जेजू आमची जिबेर घेवन ही जीभ शकता की एक कडेन चिंतून पळया हे जिबेद्वारे आमी कितेंय करूंक शकता हे जिबेद्वारे आमी व्हडलो व्हडलो वेव्हार करता व्हडलो व्हडलो बिझनेस करता बरें शिकयता साहित्य करता ह्या जिबेन 1 घंटो उतार वाचते रावंक जाता की 5 घंटे ह्या भयणीन उतार वाचते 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 त्या दीस टॅबलेट्साची तिका गरज पडोना देवाच्या उतरान तिची सगळो शिरो समाधानाक हाडयली देवाच्या उतरान त्या शिरेक सगळें रेस्ट मेळ्ळें आनी बरी सुसेगाद न्हीद ह्या भयणी प्राप्त जाली म्हज्या मोगाचेर त्या खातीर ही हर एक घडी आमी वाचता जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 8 आमी पळया जोशुआच्या पुस्तकांत 21 वळी 8 एक घडी वाचया आमी धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक सदांच तुझ्या धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक हो बायबल ही देवाची उतरां सदांच तुझ्या वंटांचेर तुझ्या वंटाचेर आसूं दी तुझ्या वंटाचेर देवाचे उतार जितलो वाचते तितले गोड रुचीक ते उतार तुझ्या जिवितांत जातले मात्र न्ही तुझे भितर नेगेटिव्ह जायना म्हणली सकत ती सोडून वेतली देव तुझ्या जिवितांत जाता म्हूण काम करून दाखयतलो मुखार वाचया आमी उतार तांतू बरयलां तें तुवें 17 पाळचे खातीर बरयलां तें तुवें 17 पाळचे खातीर उतार वाचताय ते उतार तुज्या जिबेन उसारताय तेन्ना त्या उतरान कितें बरयलां तें तुवें 17 पाळच्या खातीर दीस आनी रात ताचे ध्यान कर तेन्ना तूं तुज्या सर्व कामांनी तेन्ना तूं तुझ्या सर्व कामांनी सुफळ जातलोय कितें जातले सुफळ जातलोय कितें जातले सुफळ जातलोय कितें जातले सुफळ जातलोय हांवें म्हणून ना बायबल म्हणटा आसा सुफळ सुफळ त्या खातीर जोशुआ सुफळ जालो न्ही म्हज्या मोगाचेर जुजे सुफळ जावना गे आज एक सिंपल विजा खातीर कितले आमी कश्ट काडटा आसा कितले आमी रडटा जायना ना वाचूंक सुरू कर चॅलेंजान हटपान ओ बायबल वाचूंक सुरू कर तातूंत जिबीत मेळटा मात्र न्ही नेगेटिव्ह मायंड टर्न जावन पॉझिटिव्ह जाता आनी तीच मोत तुका म्हणटाली की देव तुका वाट दाखयता देव आपल्या दुतांक धरतलोस कित्याक इस्रायल परसा इजिप्टान कश्टात आसतना ताणी उलो मारले बोब देवाच्या कानार पडो नागी देव शांत रावलो गी तांची दोळ्यां ते दुखा देवाच्या दोळ्या मुखार पडोनात गी देव कितें म्हणटा हांवें त्या लोकांचे धरतीरपण पळयलां तांच्या दोळ्यांतले गळिल्ली दुखां पळयलां हांव तांकां निवारच्या खातीर तांकां सोडोवच्या खातीर हांव मोयशेक धरतलो हांव स्वयं त्या सुवातेर वेतालोस म्हज्या मोगाचेर ही बसोवणी देवान खाले मोयशेक धाडले मात्र न्ही तांकां असली एक बसोवणी दिली की तांणी फुरपुरले तांणी जायते मोयशेकी फुरपुरले देवाकी फुरपुरले जायते फावटी आमकां मरोंक हाडले की म्हणले देवान दिली एक बसोवणी हांव तुमकां दूध आनी मोव वाळटा त्या प्रदेशान पावयतलो ती बसोवणी अखेर पर्यान देवान पाळलीस म्हजे कितले फुरपुरू दी देव दयाळ आनी काकुळदार जावन तांच्या मदें उबो जालोस म्हज्या मोगाचेर आज देवाक कळीत आसा तुजे समस्ये परतून म्हणटा आज देवाक कळीत आसा तुजी समस्ये त्या खातीर तुवें थीर रावचे जोशुआ 1:9 देव जोशुआक म्हणटा एगडे वाचया आमी हांवें तुका फरमायला न्ही हांवें तुका हर एक दीस फरमायता आसा आनी फरमायला
दृढ आणि थीर राव. फर्स्ट तू दृढ राव. कोणे सांगले पण हाला नाका, कंगाल जाय नाका. म्हज्या मोगाचेनो हांवें घडीत तुमच्या मुखार दवरता. सुमार 6 म्हयन्या पयलीं हांवें सांगला सांफ्रो ते घडीत एका रितीरे गेल्ल्या वेळार एक भयण मेळ्ळी आनी ती म्हणूंक लागली की म्हाका तेका जाणा भुरगीं, म्हजो घोव वेल सेटल बरो मनीस, आमी मागणेचे कुटाम, आमी फाटल्या वर्सांत हांव तुमचे मागणे आयकता. सडनली डॉक्टर म्हणला ब्रेस्ट कॅन्सर फर्स्ट स्टेज. सगळी म्हजी भुरगीं म्हजो घोव हालोवंक लागली. हांवें सांगलें ही कूड देवाचें मंदीर, देवाचो आत्मा म्हजे भितर वस्ती करन आसा. आयिल्ल्या कॅन्सराक हांवें कितें भियोंक जाय, हांवें कितें कावचेवंक जाय, हांव भियाना. आनी तिणें एकच म्हणलें की देव म्हज्या पक्षान आसा. ट्रिटमेंट सुरू जालें, किमो सुरू जालें, घोव रडटा, भुरगीं रडटा, ती एकदम हांसोन आसा, कांयच प्रॉब्लम्स ना. ती रिटेडेक येयला, घोवान नाका म्हणलें, भुरग्यान नाका म्हणलें, आयला आनी म्हणटा की ब्रदर म्हाका पळयल्यार कॅन्सर म्हूण दिसता. सर ना बिलकुल दिसना. कोणें सांगलें? ही पुरो म्हणटा आनी डॉक्टर म्हणटा. आनी ती म्हणटा की हेल्दी हेल्दी. म्हज्या मोगाचेनो ती म्हणटा की देवाचे उतारे जिबेर उसारला, हांवें बरी कामां केलां, कॅन्सर येयला म्हाका बेना. कित्याक म्हणल्यार देव म्हज्या पक्ष आसा, हांव दृढ आसा म्हज्या देवा मुखार, म्हज्या सम्या म्हाका दृढ आसा. ते देवा जोशवाक म्हणटा की देव दृढ आनी थीर राव. भिये नाका आणि थैर सांडी नाका. भिया नाका आनी दय सणी नाका. ही पळय भियोंक येना, दय सणूंक येना. म्हज्या मोगाचेनो डॉक्टर 6 म्हयने म्हणलें, 4 म्हयने किमो सगळो स्टॉप आनी आज अ ट्रिटमेंट रिकवर जावन तिजो रिपोर्ट एकदम क्लियर आसा. कित्याक जाय थोडी पुरो देवाची उतरां घडता. आमचो भरवोसो मात त्या देवाचेर आसूंक जाय. हर एक दीस सुखानांतल्यान मिसाव येता ती, हर एक दीस येवकरीस घेता. हांवें पळयलां कितल्या लोकांच्या जिवितांत कितल्या वर्स तो कॅन्सर आसा, आज ती बरी आसा. कित्याक येवकरीस हर एक दीस ती सेवते आसा, येवकरीस सगळ्यात हर एक दीस ती अनुभवान येता आसा. आमकां जायते पटी म्हज्या मोगाचेनो येवकरीस म्हणला की ते म्हणी थोड्या पटी आमच्यान जायना. देवाचे उतार बरें जाता गी, देवाचे उतार जाता गी, घडता गी. दुबाव आमकां जायते दुबाव. आज जेजू मार्ताक म्हणटा, बाये मार्ता तूं 7 मानशी जाल्यार आज मोरये आनी मार्ता तुमी दोगी जाण रडटा. तुमचे भितर उणेपण आसा. कितें? तुमचो भाव ना, तो मरण पावला. आज एक उणें तुमच्या जिवितान आसा. आज तेगा जाण आसा, 2 जाण मात्र आसात. ते उणेपण तुमकां ग्रासी तें आसा जाल्यार ते उणेपण भरती करूंक हांव आयला. जेजू आयला उणेपण भरती करून दिवंक. तुजे भितर एक उणेपण आसा. जावफ्रो आज वीज जायना म्हणली, जावफ्रो तुजो फुडार अर्द्या स्टक जाला म्हणलें, जावफ्रो आज एक कावचेणी, जावफ्रो आज एक भिरांत, जावफ्रो कितें की एक उणेपण तुज्या जिवितान आसा. जेजू आयला ते भरती करूंक. त्या खातीर त्या खातीर 7 मानची गरज. तूं 7 मानताय हो जेजू तुज्या आनी म्हज्या ते कुर्सार मेला म्हण तूं 7 मानताय. हे जेजून सगळे तुजे आनी म्हजे उणेपण ताचेर घेतला म्हणून 7 मानताय. ताच्या ह्या काल्वारच्या कुर्सात वारी ताच्या रक्तां तुका आनी म्हाका सुटका लाभला म्हणून 7 मानताय. न्हय गे आमकां कोणीय म्हणटा पितीसपणा म्हणटा तूं 7 मानता जाल्यार खरेंच जावन एक भयण हॉस्पिटलान KMCन एडमीट जावन आसा. परच्या राती ती म्हाका उलोवन म्हणा लागली की ब्रदर आमी बिजनेसमॅन तुका कळीत आसा. सगळीं म्हणटा तुका कोणेय केला कोणेय केला कोणेय केला. हांवें आतां म्हणलें पोर एकल्याक 2 जाणां खरेंच तुमी सांगलें करेक्ट म्हाका कोणेय केला. म्हाका केल्लें कोणें तुमकां कळीत आसा की म्हज्या जेजून. ताणें ताच्या मोगान म्हजें काळीज लासना. त्या खातीर त्या जेजूच्या मोगांत हांव भरला. ताच्या मोगान म्हजें काळीज लासना. जेजून म्हाका केला कितें? म्हज्या खातीर ताणें जीव दिला. म्हज्या खातीर ताणें सगळें ताणें समर्पण दिलां. त्या खातीर म्हजें काळीज ह्या हांतुळणार ताच्या खातीर लासतें आसा. हे म्हज्या मोगाचें भावार्थ, हो म्हज्या मोगाचें भरोसो. हांवें तुवें सांगूंक जाय कोणेय माट केला, कर्ण्यो केला, श्राप केला आनी कितें केला, फोन दवरला, ओडला, काडला म्हणटा आसतना म्हणूंक जाय वय सगळें केलां म्हजें जेजून. म्हज्या खातीर ताणें आपलें रगत वरयलां. ताणें आपलें रगत वरयलां. ताणें आपलें रगत वरयलां. सगळें म्हज्या मोगाचें एकडे आमचे दोळे धांपया. ह्या गायनान भाग्य मेळ्ळा.
आनी म्हणया तुजेर हांव पाती येता जेचो मोगाळा म्हणून ह्या कालवारीच्या कुर्साचेर पातयेवन आयचो दीस शुक्रार आमी आराम करता आसतना कालवारीची कुर्साची सावळ्याच्या मुळान आमी रावता आसतना आज सगळे 7:15 तो सांजे 6 वरां पर्यंत किर्तनां भाग घेवन किर्तनाची उतरां उसारता आसतना येवकरी सगळं आमच्या घराघरांनी कुटुंबांनी हर एकला कष्ट अनवरा मध्ये ते सगळं वळण दी म्हणून तुझ्या हांव पाती येता म्हणून जण एकली विश्वासान उत्साहान म्हणया वेळार जेजू मोगाळा तुझेर सोंग पाती येता दयाळा कष्टाची मोडा आयल्या वेळार जेजू तुझेर पाती येता तुझेर पाती येता कॅन्सर पिडेस्तान जेजूचेर पाती येता बरा म्हणा तुझेर हांव पाती येता जेजू मोगाळा आज किडनी लिव्हराच्या पिडेस्तान जेजूचेर पाती येवन म्हणा वळा कष्टान आसल्यानो विजाच्या समस्या आसल्यानो कोणाच्या ब्लड टेस्ट आसा आज ऋणा कष्टान सापडल्या या जेजू ख्रिस्ताच्या पाती दवर नाझरेत जेजू ख्रिस्ताच्या नावान तुमकां सुटका आनी सडवड प्राप्त जावनी जेजू ख्रिस्ताच्या दैविक सत्य दैविक पदवी जीवित वळण द्या वळा जेजू मोगाळा Hallelujah, hallelujah. We worship, we praise you, glory. महिमा, वाकणी, स्तुती. तुझी दैवी सगळं आज जण एकल्याची जीवित वळण होती. तुझी सगळं सुन्या. तुझे आम्ही पाती येता. तुझे आम्ही पाती येता जेजू. तुझे आम्ही पाती येता. आमची काळसा तुझ्या मोगान लास. आमची काळसा तुझ्या मोगान लास. आमची काळसा तुझ्या मोगान लास. लास लास जेजू. शिकी हाराला मशांदरा मारियाला. Praise you Jesus, glory. We worship you Lord, thank you. महिमा वाकणी स्तुती. Praise you Jesus. बघायचे या जेजूचे तुम्ही सत मानल्या ताच्या सावळेत तुम्ही आज रावता असताना सगळ्या संकटातून जेजू सुटका आणि सडवण लाभयत हांगा शितून टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या 2 बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा हांव ड्रायव्हिंग लायसन्स करूंक ट्राय करतलें आनी म्हाका जायते भिरांत दिसतालें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लक्ष देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून हांवें मागणें केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या हातान ड्रायव्हिंग लायसन्स मेळ्ळा देखून हांव देवाक अर्घां दितां. तशेंच म्हाका बरे मार्क्स मेळचे खातीर बरे ग्रेडीन हांवें पास जावचे खातीर जेजू लागीं मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी आतां बरे ग्रेडीन हांव पास जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घां दितां. साम चॅप्टर 121 वर्स 7. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो. एक बहीण मैसूर थावन देवान तिच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक सुमार 7 म्हयने थावन काम नासलें आनी ताका एक बरें काम मेळचे खातीर तो लायफान सेटल जावचे खातीर हांव जेजू लागीं मागून आसली. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या पुताक ओमानांत एक बरें काम मेळ्ळां आनी तो थंयसर सेटल जालो देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घां दितां. साम चॅप्टर 95 वर्स 1 and 2. येया सर्वेस्पराक उल्हासान गावया. आमच्या तारणाच्या खटपाक वाखणुया. स्तुती गितां सवें ताचे समोर या. गितां गायनांनी ताका वाखणुया. जाणेकली 7 उतरां देवाची जाणेकली उसान म्हणया आमी बारूद चॅप्टर 4 वर्स 21. म्हज्या भुरग्यांनो धैर्य घेया. देवाक उलो मारा आनी तो तुमकां जबरदस्तींतल्यान दुस्मानाच्या हातांतली सोडयतलो. साम 27 वर्स 14. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. थीर राव आनी तुजे काळीज धैर्य घेव. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. साम चॅप्टर 27 वर्स 3. एक पाऊस मुझे विरुद्ध तंब घालूं. मुझे काळीज भिवचे ना. झूज मुझे विरुद्ध उठो.
म्हजो भरोसो थीर रावतलो. Psalm chapter 56 verse 3. म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळा हांव तुजेर विश्वास दवरतां. Psalm chapter 56 verse 4. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करतां. देवाचेर विश्वास दवरतां. म्हाका भिरांत ना. मनीस म्हाका कितें करूंक शकता. Psalm 37 verse 34. सर्वेस्पराचेर भरोसो दवर. ताच्या वाटेन चल. देशाचो वारिस्तार करून तो तुका उबारतलो. Psalm chapter 37 verse 24. आदल्या जाल्यारी तो शेवटाना. कित्याक सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट धरता. अशी दोन टेस्टिमनी आमी आयकूया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण कुंदापूर थावन देवान त्याच्या नातीच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या नातीक अपेंडिक्साचें प्रॉब्लेम जाल्लें. डॉक्टरान ताका ऑपरेशन करीचें म्हूण सांगलें. पण तिची एग्जाम आसले निमती आमी ऑपरेशन पोस्टपोन केलें. त्या वेळार हांवें म्हज्या नातीच्या पोटाचेर हात दवरून जेजूच्या नांवान तिचे खातीर हांवें मागणें केलें आनी देवाची उतरां रिपीट करून जेजू म्हज्या नातीक तुवेंच बरें करी जाय म्हूण हांवें मागलें. अजापी तरान म्हणलें बरी म्हजी नात कंप्लिटली गूण जाली. ताच्या उपरांत आमी डॉक्टरा लागीं गेले आनी थंयसर टेस्ट करून पळयतना म्हज्या नातीच्या अपेंडिक्सान कांयच प्रॉब्लेम नासलें. कसलेच ऑपरेशनाची गरज ना म्हूण डॉक्टरान सांगलां. देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. Psalm chapter 86 वर्स 6. सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयक. म्हजे विनवणे कान दी. एक बहीण बॉम्बे थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हाका बेळगांवाक वचूंक आशिल्लें जाल्ल्यान म्हाका एक मेडिकलान पास जावंक जाय आशिल्लें आनी तें मेडिकल म्हजें पास जातकीर ह्या ना जातलें म्हणून म्हाका जायतो दुबाव आशिल्लो आनी जायते भिरांत आशिल्लें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडा कॉन्टेक्ट केलें आनी तांचे लागचीं देवाच्या उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून आमी मागणें करनाशिल्लें. हांव देवाच्या कृपेन अजापी तरान म्हणलें बरी म्हजें मेडिकल पास जालें आनी ह्या देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. Psalm chapter 71 verse 1. तुका सर्वेस्परा हांव शरण येता. म्हाका केदींच लजेक पडूंक दिनाका. मोगाचेनो आतां सकाळी 7:15 थावन सांजे 6 वरां पर्यंत कंटिन्यू साम्स आमचे सुरू जातले आनी हर एक साम्सा मध्ये पॅटिशना खातीर मागता. सिरियस कोणी कंडिशन कितें कश्ट आसा तें चार्ट करा आमी मागता आनी ही लिंक एकामेकाक धाडा. तांच्या घरांनी तें किर्तन वाजोवन दी. म्हज्या मग ओन्ली कीर्तन आनी विनवणी 7 कीर्तन जावंक आनी एक दैवीक सोतेस. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो सिंपल मागणें आराधन जेजूचे नदर लावन घरान टी व्ही ऑन आसूं दी या मोबायलाक घालून दवरूं दी. इता देवाचे उतार तुमच्या घरांत एक झरीच्या उदका बरी वाळूं दी आनी सगळे नितळाय आमच्या घरांत येवं दी. कित्याक ह्या वरस हे बरोचशे वरस चिपलवायचे वरस देवाच्या उतरांतच आमी आराम करून बळवून जावया. एनाउन्समेंटींग म्हज्या मोगाचेनो गांवठण मेरिकल क्रॉस म्हूण कोल्हापूर तुमकां कळीत आसा आनी गांवठण कोल्हापूर बेळगांव त्या स्वता सगळे मराठी खंयची लँग्वेज येया. शनिवारा 9 वरां थावन 4 वरां पर्यंत विशेष आराधन पिडेस्तां खातीर मागणें सांकळे थावन सुटका. हांव आनी एंटायर टीम त्या सुवातेर आसा. लायव्हार तशेंच आसा मागणें आसतले. कित्याक साम्स एक हप्तो आराधन कर साम्स उसारया. सगळ्या समस्या थावन जेजू आमकां सुटका सांगा. एकामेकाक व्हडा संख्यान तुमी भाग्या. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी आयच्या दिसा बरो परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकूया. म्हज्या मोगाचेनो थोड्या पळय नेटवर्काच्या प्रॉब्लेम द्वारे लिंक सोडून जाल्यार क्विकली आमी अनेक लिंक धाडटा. त्या खातीर भाग्या. आमेन. एक बहीण दुबय थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हाका एमिरेट्स ID मेळचे खातीर आनी वर्क परमीट मेळचे खातीर हांव मागून आसली आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन घाल्लें. आतां देवाचे कृपेन म्हाका एमिरेट्स ID मेळ्ळा आनी वर्क परमीट म्हजें जालां. देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. Psalm chapter 63 verse 1. देवा म्हज्या देवा तुका हांव सोदून आसा. तुका म्हजो आत्मो ताण येता. सुके करडे उदक नतलेले धरणी भशेन म्हजी कूड तुका अत्रेकता. एक बहीण तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हजी एक लॉकराची सावय भायर पडलेली. सुमार 1 वर्स जावन ती म्हाका मेळूंक नासली. तेन्ना आमी सकाळीं दनपारां आनी संजेच्या
ऑनलायन इरवच्या मागण्यान भाग घेवन कळनासतना मागून आसलें हांव. एका वर्सा उपरांत अजा पितरान म्हणल्या बरी ती 6वी म्हाका पाटी मेळ्ळी देखून धन्यदेवाक हांव काळजांत अर्घ दितां. तशेंच म्हजी एक धूव चेन्नईन शिकून आसलें. पयले वर्स ताका जायते प्रॉब्लेम जाले आनी कांयच कम्फर्टेबल फील जायनासलें आनी जायते भिरांतीन तें बरोवन आसलें. पूण आमी देवा लागीं मागलें आनी देवाची उतरां तिच्या खातीर रिपीट करून जेजू लागीं मागलें. आतां हें सेकंड इयर कांयच प्रॉब्लेम नासतना म्हजी धूव शिकून आसा देखून धन्यदेवाक हांव काळजांत अर्घ दितां. तशेंच म्हजे दुसरी धूव USA PhD करनासली. ताकाय थंयसर जायते प्रॉब्लेम जाताले पूण हांव कळनासतना विश्वासान जेजू लागीं मागलें. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां म्हजे धुवेक कसलेच प्रॉब्लेम ना. सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्ले खातीर हांव धन्यदेवाक काळजांत अर्घ दितां. Psalm chapter 55 verse 1. देवा म्हजे मागणें आयक, हांव विनंती करतना रिपून राव नाका. मंगळूरतावन एक भाव ताच्या बापायच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरता. तो म्हणटा म्हज्या बापायचे प्रोस्टेट एनलार्ज जाल्लें आनी जायते टॅबलेटी आनी वखदां काण घेतल्यार कांयच बरेपण जावनासलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागची देवाची उतरां काण घेवन सदांच म्हज्या पप्पा खातीर हांवें रिपीट करून मागणें केलें. आतां ताचें ऑपरेशन जालें. आतां म्हजो पप्पा बऱ्या भलायकेंत आसा देखून धन्यदेवाक हांव काळजांत अर्घ दितां. Psalm 115 verse 11. सर्वेस्परा भिवन चलतले न्हू, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा, तो तांचो आधार आनी तांची ढाल. एक भाव दुबय थावन देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरता. तो म्हणटा सुमार 5 म्हयने थावन म्हाका काम नासलें आनी बरें काम मेळचे खातीर हांव मागून आसलो आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे कडचे देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून हांवें मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हाका बरें काम फावो जालां देखून धन्यदेवाक हांव काळजांत अर्घ दितां. Psalm chapter 136 verse 23. आमच्या कश्टान ताणें आमचो उगडास केलो, कित्याक ताचो मोग ससनाक तगता. एक भाव ताच्या बापायच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरता. तो म्हणटा म्हजो पप्पा एका क्लोथ शॉपान सेल्समॅन जावन काम करनासलो आनी त्या शॉपाचो ओनर ताका कामांत थावन काडटा म्हूण धमकी दिवन आसलो. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी देवाचें उतर आमी तांचे लागचें काण घेवन सदांच रिपीट करून मागणें केलें. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां ते सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जाला आनी तो शॉपाचो ओनर म्हज्या पप्पा लागीं बऱ्या तरेन आसा देखून हांव धन्यदेवाक काळजांत अर्घ दितां. Psalm chapter 145 verse 1. देवा म्हज्या राया, हांव तुका वखणटां, तुज्या नांवाची स्तुती करतां सदांकाल आनी ससनाक.